बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रोमांचे घरांचे पत्र अवस्वर 5:25 रोमन्स 5:5 असलो बरोवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपलें देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. वैमोगाचनो देवाचो मोग आमकां सुमेस्तांक ताचे समोर हाडटा. आयताराचे ह्या बागी दिसा एक वर ताचे सुवें करसूंक आमी हजर जाल्या. आज आमकां विशेश आयतार, कित्याक क्रिस्त येण्याचो काळ आमी सुरू करता. आदवेंदाचो पयलो आयतार वो जावन आसा आनी नोव्हेंबराची 30 तारीख निमाणो दीस नोव्हेंबराचो. फाल्यां तावन डिसेंबर म्हयनो आमी सुरू करता. आनी हो एक विशेश काळ, कित्याक आमकां जुबलेवाच्या वर्सा निमाणो म्हयनो आमकां सुमी फावो करता. तर क्रिस्ताचे न्हय आमचे थंय जावं तो बरोवसो सोम्यान आमकां दिवचो आमी स्विकार करूंक तयार करया. बरोवशाची यात्रिका आमी जावया. दिंबिगल्या सोम्या मुखार आनी ताका नामान कन आराधन कन गावया आमी गीत ये 11 पेज 26 आयल्या बापा तुजे चरणी. बापा तुझे चरणी करचा स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करचा स्तुती आराधन. देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. जेजुराया मोगाळीस्ता करता स्तुती आराधन. जेजुराया मोगाळीस्ता करता स्तुती आराधन. जीवनासा आमच्या काळजा सर्पण करता नमस्कार. जीवनासा आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. पवित्रात्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधन. पवित्रात्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधन. अज्ञान रावता कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. अज्ञान रावता कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया
तरी सुम्या हालेलुया म्हणे तो आमचं बरोबर हालेलुया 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 सुम्या ते आमचं बरोबर सोडो तो आमकां बरोबर शान करो हालेलुया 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 आराधन तुका सुम्या नमान तुका आमचो बरोबर तूं आमची शांती आमचो संतोष आमचो मोग आमचे सर्वस्व तूं देवाचो देराय सोराय आमचो वयस आमचो समय सर्वांत सर्मान ओगला वरदान तुका फावो नामान तुका सुम्या आयच्या ह्या वर्त्या दिसा आदवेंदाचो पयलो आयतार आमी समारंभता क्रिस्तानाचो काळ तूं आमकां दिताय बरवशान आमकां भरताय बरवशाची यात्रिकां करताय तुका जाव महिमा आता आनी सदां सर्वदा हालेलुया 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 सुम्या हालेलुया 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 वय मगचना जुबलेवाच्या वर्सा आमी आसां फाटले 11 म्हयने सुम्यान आमकां दिल्ले त्या 11 म्हयन्यांनी आमी जायते करूंक सुम्याक लागीं सरूंक सुम्याची कृपा घेवंक ताणें आमकां फावो केलां 11 म्हयन्यांनी सुम्यान आमकां राखलां आनी सांबाळलां आमकां बरोवशाची यात्रिकां ताणें केली ना केवल बायल्या दिसतेन वा बगार आमच्या बावडतांत एक बरोवशाचें यात्रीक पयन आमी करूं बावडताचें सुम्यान आमकां फावो केलें विविध तरांनी सुमी आमकां मेळोंक आयलो आमचो बरोवसो तो जालो आमची शांती तो जालो आमचो संतोष आनी आमचो मोग आदवेंतांत आमी क्रिस्तानाचो काळ आतां सुरू करता 4 प्रमुख विशय आमी नियाळता ह्या 4 हप्त्यांत 4 प्रमुख विशय आनी आमकां उरला ह्या जुबलेवाच्या वर्सा 1 म्हयनो मात्र आनी ह्या 1 म्हयन्यान 4 हप्ते आनी ह्या क्रिस्तानाच्या काळार 4 प्रमुख विशय आमी जावन आमकां कळीत आसचे प्रकार पयलो विशय पयल्या हप्त्यांत आमी नियाळसो पयल्या आयतारांत हांव एडवेंट होप विजिलंट होप आमी जागृतकायेन बरवशान जियोवचें सुमी ताचे येणें आमकां बरवशाचें जाता दुसऱ्या हप्त्यांत आमी नियाळता शांती सुमयान आमकां दिवची ती शांती पीस सुमयाच्या येण्या वरवीं आमचें तें शांती तो आमकां दिता आनी तिसऱ्या हप्त्यांत आमी जॉय संतोष ताचे येणें आमकां संतोशाचें जातलें आनी चवथो निमाण हप्तो क्रिस्मसाक लागीं सरता आसतना ताचे येण्याची ते परब आमी आचरण करता आसतना नतलां फेस्त आमकां मोगान तो भरता लव ताचो मोग दी एनकावंटर सुमयाच्या येण्यान ताची भेट जाता आसतना तो मोग सुमी ताच्या मोगान आमकां तो भरता देखून बरवसो शांती संतोष आनी मोग ह्या फाटल्या 11 म्हयन्यांनी सुमयान आमकां दिला आनी आतां आदवेंताच्या काळार विशेशरान तो बरवसो शांती संतोष मोग आमी जोडूंक आपणावंक सुमी आमकां आपयता ताच्या येण्या वरवीं मात्र हें जाता किर्तन 62 5वी वोळ तावन 8वी वोळ देवाचें उतर म्हणटा Psalm 62 verses 5 to 8 देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा तो एकलोच म्हजो बरवसो तोच म्हजें खडाप म्हजें तारण म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालचो ना आनी उपरांत देवा थंय आसा म्हजें तारण म्हजी वडवीक तो म्हज्या गटायेचें खडाप देवच म्हजो आसरो परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर ताचे मुखार तुजें काळीज उगड कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो वैमगाळ बोवा आनी भयणी देवा थंय मात्र आमकां बरवसो शांती संतोष आनी मोग तारण
सक्कड मेळटा. एक घडी वर आमचे दोळे आमी धांपया. बरो काळ आमी सुरू करता. ह्या 11 म्हयन्यांनी सुमेन आमचे थंय जायतें केलां. जायते उपकार तो आमकां मेळोवंक आयला, ताचें हें जालां. आमचें जिवीत बरवशाचें, शांतीचें आनी संतोशाचें आनी मोगाचें जालां. ह्या काळार क्रिस्तिनाच्या काळार प्रतीक तरान तें जावं. ताचें हें आमचें थंय समेस्तान थंय आमच्या कुटुंबांनी हरी एकल्यान तें जावं. तशें तें आमकां नवो बरवोसो शांती, संतोश आनी मोग आमकां लाभो म्हणून आमी आस मागया. तर ताची स्तुती करन आमी गावया गीत B9 पेज 39. B9 पेज 39. जेसू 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 म्हणून आमी गावया. जेसू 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 म्हणून आमी गावया. गावन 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 आमी नाचुया. जेसू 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 म्हणून आमी गावया. गावन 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 आमी नाचुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. तळी विडोवन ताचें हें आमचें थंय जाता. स्तुती करतना जाता. तो आमकां पळयता, आमचे थंय येता. आमकां जाय असो बरवसो शांती, समाधान, सडका सडवोन, संतोश आनी मोग दिता. हे जेसू आमचे मदें. ये जेसू तूं आमचे मोदें. ये जेसू तूं आमचे मोदें. ये जेजू तू आमचे मोदें. ये जेजू तू आमचे मोदें. ये जेसू तूं आमचे मोदें. ये जेसू तूं आमचे मोदें. ये जेजू तू आमचे मोदें. ये जेसू तूं आमचे मोदें. जेसू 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 म्हणून आमी गावया. गावन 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 आमी नाचुया. जेसू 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 म्हणून आमी गावया. गावन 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 आमी नाचुया. हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. ओय जेसू थंय आमकां मोग आनी शांती मेळटा, समाधान मेळटा. ताचें हें आमकां मोगान भरता, शांतीन भरता. ते समयाक आमी अर्घां दिवया, स्तुती करया. ताचें हें आमचें थंय जावं. भर तूं आमकां तुज्या मोगान शांतीन. भर तूं आमकां तुज्या मोगान शांतीन. भर तूं आमकां तुज्या मोगान शांती. ओय जेसू भर तूं आमकां तुज्या मोगान शांती. भर तूं आमकां तुज्या मोगान शांतीन. भर तूं आमकां तुज्या मोगान शांतीन. भर तूं आमकां तुज्या मोगान शांती. भर तूं आमकां तुज्या मोगान शांतीन. जेसू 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 म्हणून आमी गावया. गावन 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 आमी नाचुया. जेजू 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 म्हणून आमी गावया. गावन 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 आमी नाचुया. हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. तळी विडोवन निरंतर ताची स्तुती करया. स्तुती करता आसतना जेजूचें हें आमचें थंय जाता. ताच्या हेण्यान तो आमकां उल्हास भरीत करता, संतोश भरीत करता. ताचो संतोश आमकां दिता.
दी तूं आमकां तुजो उल्हास संतोष, दी तूं आमकां तुजो उल्हास संतोष. दी तूं आमकां तुजो उल्हास संतोष, दी तूं आमकां तुजो उल्हास संतोष. दी तूं आमकां तुजो उल्हास संतोष, दी तूं आमकां तुजो उल्हास संतोष. दी तूं आमकां तुजो उल्हास संतोष, दी तूं आमकां तुजो उल्हास संतोष. जेजू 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 म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया. जेजू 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 म्हणून आमी गावया, गावया, गावन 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 आमी नाचोया. हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया. तळी विडोवन जेजूचे ने आमकां बरवशाचे, शांतीचे, संतोषाचे आनी मोगाचे पवित्र आत्मे आमकां देवान तसो मोग आमच्या काळजान धराळ घाला. तो बरवसो आमकां निराश करना. त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया तो आमकां कृपेन बरोवं स्तुती करच्या आमकां निरंतरी ताची कृपा आमचे थंय वाडोवं म्हणून त्या बावर्थान बरवशान मोगान स्तुती करया. भर तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान, भर तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान, भर तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान, भर तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान. भर तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान, भर तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान, भर तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान, भर तूं आमकां तुज्या पवित्र. जेजू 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 म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया. वय जेजू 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 म्हणून आमी गावया, गावया, गावन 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 आमी नाचोया. हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया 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 हालेलुया. येसुया तुझे ने आमचे थंय सदा, त्या येणे आमकां तुला दर्श करताय, बरवसो आमचो वाडयताय, शांती दिताय, संतोष दिताय आनी आमकां मोगान भरताय. तुजे येण्या खातीर तुका जावं वर्गा, तुका जावं महिमा, तुका जावं स्तुती. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We believe in you, Lord. We thank you, we praise you, we glorify you. हरसितां तुका नावडतां, दीन वसां तुजें नांव वरसल्लें जावं, सदैव जावं. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. देवाचें उतर आमी आयकुया. मातोवाचो अंजलावो स्वर 20 आनी 4, 30 आनी 57, 40 आनी 4 वळो. Matthew chapter 24 verses 37 to 44. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेसू आपल्या शिसांक सांगी लागलो, जशें नोएच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येतलो त्या काळारी घडतलें. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोए तारवान रिगलो तो दीस पर्यान लोक खातालो आनी पियेतालो, लग्न जातालो आनी लग्न करून दितालो. आनी पुर्तुगाल येवन ते सक्कड वळोवन वसासर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारी घडतलें. तेदवा शेतांत आसलेल्या 2 दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले. दांत्यार दोळूंक बसलेल्या 2 स्त्रियां मदले एकलेक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले.
देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेनांत. उडास वरा सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हणून घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर पोंड नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पूत येतलो. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पूत येतलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. अद्वेंत असो काळ क्रिस्तीन असो पवित्र सभा आमकां दिता. हे 4 हफ्ते जेजूच्या येण्याक आमी तयाराय करूंक. 4 विशय. पयल्या हप्तेचो बरवोसो, दुसरो शांती, तिसरो संतोष आनी चवथो मोग. वय जेजूचें येणें आमकां भियाचें जायना जावं. जेजूचें येणें आमकां भिरांतीचें जायना जावं. जेजूचें येणें नासाचें जायना जावं. बगार जेजूचें येणें बरवशाचें, शांतीचें, संतोशाचें आनी मोगाचें जावं. देखून सुमी आमकां आपयता, जागी रावा, आयते रावा, तयार करा म्हणून. त्याच पवित्र आत्म्या आमकां आज समयाची कृपा आमी मागया. कितें संदेश समय आमकां संगसर या आराधनांत ताच्या उतरांनी तो दिता, आमचे कडेन उलयता आनी कशें आमी तयार आसा जाय आयती राव जाय. आनी समयाच्या येण्या वरवीं आमी बरवशाची, शांतीची, संतोशाची आनी मोगाची जायचे. तर त्याच पवित्र आत्म्याक आमी मागया. तो पवित्र आत्मा आमच्या अंतस्करणाचे दोळे एफेसकारांचे पत्र वस्वरी 1 देवाचें उतर सांत पावलो अशें मागता. त्या सांत पावलोच्या उतरांनी आमी आज मागया. एफेसकारांचें पत्र वस्वरी 1, 18 आनी 19 वळ. तो म्हणटा, तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसा. देवान तुमकां कसल्या बरवशाक आपयल्यान म्हूण तुमी समज जाय. आपल्या परशेक म्हूण तयार केल्ल्या केद्या वर्त्या ग्रेस्कायेच्या दायजान तुमकां वांटेली केल्यान म्हूण तुमकां कळा जाय. आपणाचेर बावर्थ दवरतल्या थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी जाणा जाय जाय. हेंच म्हजें मागणें. कसल्या बरवशाक सुमेन आमकां आपयलां. तो सुमेलचें येणें कसलो आमकां बरवसो दिता. आज पयलो हप्त्यांत आमी नियाळसो तो विशय बरवशाचो जावन आसा. क्रिस्ताचें येणें बरवशाचें देणें जावन आसा. आमचे दोळे धांपया. ताचें येणें आमचें थंय जाय जाय. ते पवित्र आत्म्या मागोवन आमी गव्यांक गीत D15 पेज 99. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची झर जावन वळून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची झर जावन वळून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची झर जावन वळून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची झर जावन वळून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची झर जावन वळून ये. स्वर्गारा स्वर्गाराजा सो सागोर तू, स्वर्गाराजा सो सागोर तू. मोगा बांधासो पागोर तू, मोगा बांधासो पागोर तू. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची झर जावन वळून ये. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची झर जावन वळून ये. मागे आमी संवसाराक नवें रूप ताणें दिलें. आमकांय नवें रूप तो दिता, नव्यान रक्षण करता. ह्या आदवेंताच्या काळार
प्रत्येक तन आमचे दय नवे रचन जावं नवो बरवसो शांती संतोष आनी मोग उमाळून येऊन दी म्हण मागे संवसाराक रूप तुवें दिले संवसाराक रूप तुवें दिले मनशाक जिवीत तुवें हाडले मनशाक जिवीत तुवें हाडले पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची सरसावन वाळोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची सरसावन वाळोन ये वय मागया ती जिविताची सर समार्याच्या स्त्रियेक दिवन पातकी असलेल्याक एक अपोस्तल शिस्त केल्लोचीस आमकांय सर आमच्या बनपास बंदड्यांतले पातकांतले निवारून सतानी तीन आमी जियोंक वायटा विघ्नांतले आमकां राखून कृपेन बरो म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी लालयेवन मागया आशेवन मागया सतानी तिची वाट दाखय सतानी तिची वाट दाखय वायटा विघ्नांतले आमकां निवराय वायटा विघ्नांतले आमकां निवराय पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची सरसावन वाळोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची सरसावन वाळोन वय त्या पवित्र आत्म्या आमकां रोमाकाराच्या पत्रान अवस्वर 15 13वी वोळ देवाचें उतर आमकां म्हणटा तर देव बरवशाचें मूळ जावन आसा तुमी ताचेर दवरलेल्या भावार्थाक उद्देश तुमकां परते संतोषान आनी समाधानान तो बरोवंक अशें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुमचो बरवसो भरपूर वाडो परत्या संतोषान समाधानान बरसो समय पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी भावार्थान मागतना आमकां परत्या बरवसो आमचें तें वाडवसो करता त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया तो काळोख पयस वचो तसो उसवाड तो फांको ताच्या कृपे झरीन तो आमकां बरो आनी सलोन व्हरू आमचो बरवसो वाडो लेट्स प्रे काळोख दावडावन उजवाड फांकय काळोख दावडावन उजवाड फांकय कृपे झरीन आमकां सलय कृपेच्या सरीन आमकां सलय पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची सरसावन वाळोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची सरसावन वाळोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची सरसावन वाळो जिविताची सरसावन वाळोन जिविताची सरसावन वाळो वय पवित्र आत्मो जिविताची सर जावन आसा भावार्थ उद्देश आमी मागतना पवित्र आत्म्या तें जेसू आमचो भावार्थ वाडासो करता बरवसो सडासो करता हेंच आमचें मागणें आमचें जावं ह्या आराधनान ह्या हप्त्यांत आमी नियाळसो तो विशय बरवश आसो विजिलंट होप तो जागृतकायेचो बरवसो समयाचे येण्या वरवीं आमचें थंय समयान आमकां दिवचें जालें ताचें येणें बरवशाचें जालें जावं मरियमाय आमचे खातीर विनंती करूं सांज बापाची सांता भक्तांची आंच बडव्यांची भगिंद आर्नोल्ड जोसेफ रेनार्ड मेड्स हे सुरी मारतीर आमचे शारोती सांत आमचे खातीर विनंती करूं सांगाता म्हणया नवान मरिये कृपेन बरले सुन तुजे सांगाता आश्रयम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुस्चें जेसू भगिंद मरिये देवाश्मय अमावप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाची कळी आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
हालेलुया. मग आजच्या भावनो आणि बहिणीनो, आम्ही जसे आम्ही आज सण जात आहोत, नोव्हेंबराची 30 तारीख 11 महिने या जुबलेच्या वर्साचे जाले. उरला 1 महिनो डिसेंबर असो आणि तोय आमकां क्रिस्तेन असो काळ आम्ही सुरू करता. आज सावन 4 हप्ते, 4 प्रमुख विषय हर एक हप्त्यांत आमी नियाळता. सुमयाच्या येण्या वरवीं आमचे थंय बरवो असो, आमचे थंय शांती, आमचे थंय संतोष आनी आमचे थंय मोगू तो दिता, उपजासो करता. तर आतां पयल्या हप्ते सो आमी विशय नियाळूंक वता. क्रिस्ताचें येणें बरवोशेचें देणें जावं. जेसू क्रिस्ताचें येणें आमकां सुमेस्तांक बरवोशेचें येणें जाता. रोमाकारांचें 15 स्वर 10 11 ओळ देवाचें उतर म्हणटा, पवित्र पुस्तक सांगता म्हणटा, जेसूक सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. जेसूक सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. तेंच पद रोमाकारांचें 15 स्वर 10 13 ओळ पवित्र पुस्तक सांगता, सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हरी एकलो तारण सोडतलो. जेसू थंय आमकां ताच्या येण्या थंय खरो बरवोसो लभता. क्रिस्तानाच्या काळार आमी नियाळूंक जाय. क्रिस्ताची 3 येणी आसात. 3 कमिंग्स ऑफ द लॉर्ड. पयलें येणें जेजूचें ह्या संवसारी जाल्लें तें 2025 वर्सां आदीं. आतां देखून आमी जुबलेवाचें वर्स आसा केल्लें. आतां 1 म्हयनो आमकां उरलो बरवशाची यात्रेक आमी जायसे म्हणून पवित्र सभेन उलो दिल्लो येदळूच. जायत्यो संगती आमचे थंय जाल्या, सुमयान केल्या, अर्गां दिवया. पूण ताचें येणें 2025 वर्सां आदीं जाल्लें तें पयलें येणें चारित्रीक, हिस्टॉरिकल, देव मनीस जाल्ली घडी आमी नतलां फेस्ताक आचरण करची आनी डिसेंबरांत आमी आचरण करूंक आसा. बायलान नेंगे डेकोरेशन, मागीर कुसवार, केक आनी घालें क्रिसमस, ग्रिटिंग्स, कॅरल्स पुरा तें आचरण करूंक जाय आनी ताचें तें आमी संतोश पावत जाय. तें पयलें येणें आमी आचरण करचें तसलें तें सुमयाचें येणें जालां. तें संभ्रमचें आमी जाल्लें आनी ह्या खातीर विविध संगती आमी करता. आनी आमी जाणा तें पयलें येणें जेजू कित्याक आयिल्लो? जेजू आयिल्लो आमचीं पातकां काडूंक, पिडाशिडां काडूंक, सैतानाचीं कामां नाश करूंक, सोडवोन हान. आनी तें अस्कत मनशा रुपार बाळ जावन तो आयिल्लो आनी हें सगळें जेजून केलां. तें आमी संभ्रमया, आचरण करया, ताचेर आमी पातयेवया. आतां दुसरें येणें आमी जाणाव जेजूचें जावंक आसा, जातलें. संवसाराच्या अखेरेक जातलें. केदळा संवसार अखेर जाता आमी नेनाव, पूण आमी संवसाराक एक दीस अखेर जावंक आसा. सोखडांनी हांगासर कोण आमी जल्मल्ल्यान एक दीस सुमयाचें येणें आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जातना, तो आपयतना आमी तयार रावंक आसा. आनी ताचें येणें दुसरें येणें आनी केदळा संवसाराखेर जाता आमी तें नेनाव. आयच्या वांजेलान मातेवस वांजेलावस 20 आनी 4 30 आनी 7 वळतान आमी वाचलें. एक वळ पयली वाचल्यार 30 आनी 6 थंयसर बरयलां, तो दीस वा घडी कोणूच ना. सो मॅथ्यू 24:36. पूण तो दीस वा ती घडी केदळा येतली हें बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच, सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. हो गुटू बापाचो आनी हें बापाक मात्र गोत्तू आनी तें कोणाकच कळीत ना म्हणून बायबल देवाचें उतर आमकां स्पश्ट करता. पूण आमकां हर एकल्यांक ताचें येणें आमच्या जिवितांत जाता. संवसाराच्या संवसाराखेर जावता, खंडीत जावंका एक दीस, पूण आमकां संवसाराक एक दीस संवसार उतरोवन ह्या संवसारांत उतरोवन आमी ससनाच्या जिविताक वचूंक आसा. ती घडी तें सुमयाचें मनशापताचें येणें आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जाताना दुसरे पुवटी सुमी तें तुजें दुसरें येणें येतना कितें जाता? हेब्रेवांचें 15:9 20 आनी 8 वळ. हिब्रूज 9:28. पूण तो परत्यान येतलो, पातक्यांचो नाश करूंक न्हय. बगार ताच्या येण्याची यत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्याक. ताच्या येण्याची वाट पळोवन रावलेल्यांक. देखून येवकरिस्तान मिसांत आमच्या बापा म्हळ्या उपरांत 15 मागणें करता.
तुम्ही ऐकलां बहुशा तुम्ही चीत दिवन आयकतना हरी एका दिसा मिसान भाग्यतना असलीं उतरां आसात तीं आमच्या बापाच्या उतरां त्या मागण्या उपरांत पूण सर वायटांतली आमकां निवार म्हणून आमी सांगल्या उपरांत सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दायकुनिया जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक सकडांक ना कोण ताच्या येण्याक तयाराय करनासा बरवशान ने अत्रे गूण आसात आमकां सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय तो धम्याचे येणे आमकां भिरांतेचें जायनाय आकांत आकलास हाडचें तसलें जायनाय तर सुमयाचें येणे तें दुसरें जावचें आसा जाताना तें आमकां तारान हाडचें तसलें जाय सुमी येता आमकां तारान दिवंक salvation the redemption salvation तारान हाडच्या देखून मोगाळ भवानी बनी ह्या दोन येण्या मदें जे आमी आचरण करचें नतलां वेस्सा जेजूचें पयलें येणें चारित्रीक आनी हें दुसरें येणें आमच्या जिवितांत हर एकल्यांचें जावचें आसा एक ना एक दीस आनी संवसाराक प्रत्येक तो दीस बापाक मात गोत आनी ह्या येण्या मदें आनी एक येणें जाय जें तिसरें that is daily coming of Jesus जेजूचे येणे हे हर एका दिसा घडये आमचें तें जाता आमी भावर्थान जेजूक एकवटोवन आसतना ह्या संवसारांत आमी आसतना तें जेजूचें येणे देखून आयचो विशय सुमयाचें येणें बरवशाचें देणें जाय सवार जाणांक सांता विशयान तुमी आयकलां एक सांत अलोशियस गोंजागा जेश्वीत सांत तुमी आयकलां जांबरो तो जेश्वीत आनी तो खेळून आसतना मैदानार ताच्या सांगात्यांनी विचारलें की बरी बरें करून जियेतलो ताची जिणी दिसपडटी ताचे कडेन विचारलें की आतां ह्या खेळा मैदानार आमी खेळून आसतना तुका देवान आपयल्यार तूं कितें करताय सेंट अलोशियस गोंजागा लुईस गोंजागा म्हणालो खंय जर हांव खेळून आसतना मैदानार देव म्हाका आपयल्यार हांव ताच्या व्हड महिमे खातीर खेळूनच आसा म्हणालो काय तयार आसलो तो सो आय वील कंटिन्यू टू प्ले तशेंच मोगाळ बाबा आनी भयणी आमी जाणा आमच्या दिसपडत्या जिवितांत रितीरेंत आमी पळयता आज क्रिस्तंवां आमी कथोलिकां सवार फुडें सुमयाचें येणें आमच्या जिवितांत जालां की ना कशें कळचें सुमयाचें येणें आमच्या जिवितांत जालां तर आमकां बरवसो आसा आमी बरवसो साडिना आमचें तें शांती आसा समाधान आसा आमचें तें संतोश आसा आमचें तें मोग आसा येदोळूच तें येणें आमच्या जिवितांत न्ही दिसपडतें जालां तर तूं बरवशाचो जाताय शांतीचो संतोशाचो मोगाचो जाताय जर तें जावना तर आमच्या जिवितांत खंय म्हणी उणेंपण आसा जावंक पुरो खंडीत जायचंय एक मनीस एका रितीरेन हांगासर एकल्याक आपोवन हाडलो 4 जणांनी ताका उखोल हाडलो ते बायबलांत आमी पळयलां एकल्याक 4 सौगांनी ताका जेजू चडशें हाडलो लोकांच्या केटीन ताचें चडशें ताका व्हरूंक जावना देखून पाकें ताणें उक्तें कर थंयसर जावन ताका देव वयलो ह्या 4 जाणांचो सौगांचो बाबत पळोवन जेजून त्या आर मारलेल्या पॅरालायज्ड मॅन ताका बरो केलो आनी हांगासर एकल्याक उखोवन 4 जण ताच्या इश्टांनी हाडलो तो खंय इंग्लंडांत काम करचो खंय थंयसर काम करनासतना हांगा गांवांत ताचे कोण ताचें गर्लफ्रेंड एका चेडवाच्या मोगार तो आसलो आनी तो तें गोळचे आनी हांगा ताका पयशे धाडचे जाले ह्या चेडवान ताणें धाडलेले पयशे पुरा खर्चिले करसून एका तरान तें आयच्या वंजलांत आमी आयकलें नोयेच्या काळार कितें घडलें बुर्तुगोल जाता आसतना लोक खावच्यांत पियोवच्यांत आनी एका रितीर संवसारान बुडोवन गेल्लो आनी तो दीस येता पर्यान नोये तारवाक भितर सरता पर्यान आनी सडन अचानक तो दीस तांचेर आयलो आनी सगळीं नास जाली नोय आनी ताचें कुटुंब सोड देखून उडास वरास सोबे म्हणटा आमी नांव हें संवसारीक जिवीत मोगाळ बाबा आनी 4 दिसांचें तयार रावचें देखून आमी जागृतकाय घेवंक आसा
संवसारान बुडोवन गेल्यार जायना. राटावळणी ना, फाल्यां पळया, पोरवां पळया. चम्याचें हें भविश्य आमच्या जिवितांत जायचें, वा आमच्या कुटुंबांत जावंक आसा, आमच्या संबंधान जावंक आसा. देखून पवित्र सभा आतां आमकां 4 हप्ते दिता. आनी ह्या जुबलेवच्या वर्सांतय प्रत्येक तरान देखून सुम्याचें हें खंय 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 जायचें. जावं बरो आमच्या पातकांत जायचें, आमी आनी पातकांतच आसांव. जावं बरो आमच्या पिडेशिडेन जायचें, जावं बरो आमी पिडेशिडेंत आसांव. जावं बरो आमच्या संबंधान जायचे, संबंध सोमानान तुटल्यात, वेगळे आसात, बोगसांनी ना जायचे. जावं बरो आमच्या कश्टांत, आखांतान, थोडे आतां भियांत आसात, खंतींत आसात, दुखांत आसात, थंय जायचे. जर सुम्याक आमी आपयल्यार खंडीत जातलें. हो मनीस संवसारी रितीर जियेलो अशें मस्त गणितां आसात. आनी थंयसर काम करून मागीर उपरांत थोड्या वर्सांनी तो गांवाक येवन ह्या चेडवा कडेन काजार जावन एक बरें कुटाम बांदून बरें करून जियेता म्हणटना हांगासर ताचें चेडूं तें पयलेंच आसले पयशे करसून आनी एकल्या कडेन लग्न जावन ताका ताणें बिट्रेड, ताणें धोको दिलो, विश्वासघात केलो. आनी हे पळयल्लो वो आयकल्लो आतां गांवाक येवन पियोंक सुरू केलें. पियोन मागीर उपरांत भायर गेलो ना. तो काम उगडायलें, हें गेलें आनी कुटुंबांत हांव भायर पडलो, सगळ्यांनी सोडलें. उपरांत बस स्टँडान पडलो. थंयसर आसतना हाच्या इश्टांनी हाका असो कसो सोडचो, तांकां पळोवंक जालें ना. खंय खंय तांणी घालें डिएडिक्शन सेंटर, त्या ह्या जाग्यांनी जालें ना, उपकारलें ना. उपरांत तांणी ताका उखोवन चलोवंकय जायनातलें. ताका हांगासर हाडलो रेतिरेक. आनी रेतिरेन 4-5 दिसांनी देवाचें उतर ताणें आयकलें. देवाचें उतर आयकोन ताका नवो बरवसो आयलो. त्या देवाच्या उतरा मुखार देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी, सोमयातें आमकां बरवसो आसा म्हळ्यार शांती वा संतोष वा मोग आसा म्हळ्यार आमचो संबंद आमी सोमयाक सगळें दी जाय, खाल करी जाय. देखून तो बरवसो आमकां आज कशें सोमयातें तो बरवसो मोगाळ बाबा आनी भयणी आंगडी मेळना. बरवसो आमी खंय मोलाक घेवंक जायना. बरवसो आमकां मेळचो जेजू थंय, पवित्र आत्म्या अवदेशी जेजू थंय मात्र कृपा वा आमकां बरवशाची कृपा, बरवशाचें देणें मेळटा. कशें देवाचें उतर आमी वाचतना, नियाळतना, आयकतना, रितीर करता आसतना, देवा मागणें करतना, प्रेयर आमचे वैयक्तीक कुटुंबाचे आनी सांगाता मेळोवन आमी करची मागणी बरवसो आमकां मेळटा. मागण्यान देवाच्या उतरान सक्रामेंतान आमी आमचे सक्रामेंत पाटींग करिना. आदवेंताच्या काळार एक बरें सुटावें कुमसार जावंक आमी प्रयत्न करया. एक बरें सुटावें कुमसार जावया जिविताचें. आनी आतां हें जुबलेवाचें वर्स आमकां अखेर जावन येता. आसा 4 हप्ते मुकले. एक बरें सुटावें कुमसार जावन आमचें जिवीत सुम्याक दिवन सोमी तें बरवशाचें करतलो म्हूण पातयेवन आमचीं पातकां आमी दिवया, कुमसार जावया. खो सक्रामेंत आनी आमचे कश्ट, सफरींग, कश्टां मुखांत ह्या संवसारांत आमी उतरोवंक आसा. आनी ह्या संवसार आमी उतरोवन कश्टां मुखांत ताचें जैतवण मागीर आमी ससनाच्या निवासाक थंयसर न्हय सर्गी आमी वचूंक आसा. तो आमचो बरवसो. देखून जेजू थंय मात्र आमकां बरवसो. तो ह्यो विविध संगती आमी घेतना करतना पातयेवन बावडटान त्या सुमयात तें आमकां बरवसो. आतां हो मनीस देवाचें उतर ताणें आयकलें तो आनी क्रमेन ताका चलोवंक जायनातलें इल्लें बोवाळ आयलें ताच्या पांयांक आनी तो चल्लो. देवाचेर तो विश्वास ताका बरवसो आयलो. पवित्र आत्म्या मुखार मागलें ताणें आनी देवाक सगळें काल केलें, पातकां दिलीं, जिवीत दिलें आनी उठोवन चल्लो. मातनी एक नवें जिवीत ताचें जालें, बरवशाचें. तेंच सुमी आमचें तें करूंक आशिता. त्या सुमया थंय आमकां बरवसो आसा. एक वर आमचे दोळे आमी धांपया. आतां हें कथार आमी गायता आसतना आज मागया, सुमया निवार म्हाका म्हज्या हरी एका संगतींतावन, म्हज्या हरी एका ज्या खंयच्याय बांदपासांत हांव आसा, म्हज्या पातकांतावन, म्हज्या पातकांच्या सवयांतावन, म्हज्या पिडेश्रेतावन, म्हज्या कश्टांतावन, म्हज्या संकश्टांतावन आज
वेगळा सार जाल्ल्या त्या संबंधांत सगळो वेगळा सार सगळ्यांक काणसोड. म्हाका नवो बरवसो दी, शांती दी, संतोष दी आनी मोग दी. तुजें येणें म्हजें तें जावं. आमचें समर्पण कर आमी गावया. निवार म्हाका सुमी. म्हज्या दुखांचे बोजे घेवन आयला, रडोन रडोन कांगाल जाला. म्हजी म्हणल्या सर्वांनी म्हाका सांडला, जिवीत म्हाका नाका जाला. निवार म्हाका जेजू, ओय जेजू निवार म्हाका, सोडय म्हाका जेजू, सोडय म्हाका, आपोड म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू. आनी आमी निवार म्हाका जेजू, निवार म्हाका जेजू, सोडय म्हाका, सोडय म्हाका जेजू, आपोड म्हाका, आपोड म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू. गुण कर म्हाका जेजू. ओय मगाळ भवान बेनी जेजू, ताचे येणें आमकां बरवशाचें जाता. सर आमकां आस्पड आश्रय आसा, दोस्ता काळीज कंतीन रुदान करनासा. वा आमकां आमच्या दारार आज जायते कश्ट आकांत आयल्यार तांतले समय आमकां एकलो बरो निवारूंक शकता. तो आमचो खरो बरवसो, ताचे ते आमचो खरो बरवसो. देखून आमकां समर्पण करया. सगळे पिड्या आश्रा खंत बेजाराय सक्कड दिवन समी आपोडो म्हणून, समी गुण करून निवार म्हणून आमी बावरतान मागया. वय समया म्हजी पिडा म्हाका दोस्ता जेजू, म्हजें काळीज कंतीन रडता. अनवार म्हज्या दारार पावला जेजू, निवार म्हणून मागता. निवार म्हाका जेजू, सोडय म्हाका, सोडय म्हाका जेजू, आपोड म्हाका जेजू, आपोड म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू. निवार म्हाका, निवार म्हाका जेजू तुका आपडता. ओय जेजू सोडयता. सोडय म्हाका जेजू, बरवशान माग बावरतान उलो मार. आपोड म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू. गुण कर म्हाका जेजू. ओय आस जेजून आपणो बरवशा कितें अडखळ आसा जेजूक दिवया. सगळें ताका काल करया. बरो आमचीं पातकां त्या पातकाच्या सवयांत आमी आसा. जावं बरो आमचें दुखां, आमची खंत बेजाराय, जावं बरो आज कितेंय आमकां जेजू तावन पयस करता. आमचो बरवसो सगळो दंडळ्ळा, निराश जाल्या सलवल्ले बरी बगता. जेजू थंय बरवसो आसा. ताका उलो मारतल्यार एकल्यांक रोमाकारांचें 15:13 वळ थारान मेळटा. ताचें नांव उलो मारतल्या. ताका सतमानतल्यार एकल्यांक तो कोणाकच लचेक पडोवंक सोडिना. आज सुखा खंडीत सोडचो ना. उलो मार. तूं थांबा नाका, रावय नाका. त्या कुड्या बार्तिमेवान उलो मारलो. तो कुरडो समयान ताका विचारलें, हांवें तुका कितें करीत म्हाका दिश्ट दी. ताणें सोडलें ना. जेजून ताका आपडलें, बरें केलें. आज समी तुका बरें करतलो. सगळें दिवन माग तसो तो बरवसो जावन आसा. दुकानी रडता म्हजे दोळे, खंय वसो वाट दिसना. ह्या पातक्याचे दीस तूं लावन पळय, तुज्या मोगात हांव पयस वेसोना. निवार म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू,
आपोड म्हाका आपोड म्हाका जेजू गूण कर म्हाका गूण कर म्हाका जेजू निवार म्हाका निवार म्हाका जेजू सोडय म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू गूण कर म्हाका जेजू वय समी आपोड नसा आमकां बरें करनासा निवार नासा तो आमचो एकच भरवोसो ताचे थंय मात्र आमकां सक्कड मेळटा शांती समाधान उल्हास हरी एक आमची मागणी तो ते सवा आयकता माग्यास विविध आमच्यो गरजो आमच्यो कुटुंबाच्यो मोगाच्या मनशांचो भुरगीं युवसना काजारी सोडी प्रायवंत एकसुरी कश्टा संकश्ट नाका दाखलासान बुडोवन गेल्लीं बांदपासान बंदडेन आसल्ल्यांक स्वामी बरवसो जाव म्हणून आपोडू कृपा दिवन सगळ्या राष्ट्रांक आमी फुडाऱ्यांक आमचो देश सरकाराक आमी भेटोवन दिवया आमच्या गांवा खातीर आमच्या ह्या मंदिरा खातीर हांगासर आशे आसा करी एक भाव भयणी आमच्या गवळ्या खातीर पापसाहेब लियो सौदावो हरिये कार्दिनाल बेस्पी आसाक समेस्तां खातीर आमी मागया हो अद्वेंतसो काळ कुरपेचो काळ जावं वय समयाचे येणे जाव म्हणून हरियेकल्यान थंय आमी म्हणया कम लॉर्ड जीजस ये समयान जेसू म्हणून ह्या संवसारांत ये भिरांतचें वातावरण आसा दुखाचें खंतीचें आसा बांदपास असो जाला तो सैतान झुजोन आसा संवसार नाश करूंक कुटुंबां संबंद नाश करूंक आमचें जिवीत आमचो बरवसो काडूंक पळयता पूण आमी जाणां समया तूं आयलाय जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतुच्या मापान तूं बरवसो आमकां दिताय शांती दिताय संतोष दिताय आनी आमकां मोगान भरताय समया तुजें येणें आमचें थंय जावं हरी एकल्यान थंयच्या कोणा खातीर आस आमी मागता सवार आकांत आकलासांत आसात रिणांत सलवोनेन बुडल्यान देस्पावर कंगाल जाल्लीं जीवघात करूंक चिंतचीं आसा समया सगळें बदली तुज्या येण्यान तांकां बरवसो दी आपोड बरें कर समया कम लॉर्ड जीजस ये समया ये आकांता वैराकांत आयल्यान मुजे सलवोने वय सलवोनी आयल्या कांतीन म्हजो जीव सगळो विरोन गेला निरासपणांत हांव पडोन गेला निवार म्हाका जेसू ओय जेसू सोडय म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू गूण कर म्हाका जेसू सगळ्या संगता आमी गावया निवार म्हाका जेसू थंय खरो संतोष आसा बरवसो आसा सोडय म्हाका जेसू भलायकी आसा शांती आसा आपोड म्हाका जेसू गूण कर म्हाका जेसू कर म्हाका जेसू निवार म्हाका जेसू सोडय म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू गूण कर म्हाका जेसू गूण कर जेसू ओय जेसू तुज्या येण्यान म्हाका गूण कर म्हाका जेसू स्तुती कर आमी मागया हालेलुया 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 समयान जेसू तुज्या नांवान हांव मागता आमचेर तुजें बेसांव घाल आमच्या कुटुंबांचेर त्या सवांचेर जे आमी भेटयल्यान भेटोवन आसा हांव सगळ्यांचेर घाल तुजे थंय खरी भलायकी आसा संपत्ती आनी आशिर्वाद आसा तुजे थंय हरी एक बसावण्या जारी जाल्या तूं आमचो बरवसो आमची शांती आमचो संतोष आनी मोग समया ह्या तुज्या क्रिस्तेनाच्या काळार आमी चड आनी चड तुका लबदो तुका आमचें जिवीत समया समर्पण करूंक सगळीं आमचीं पातकां पिडाशरां आमची कांत बेजाराय वायट सक्कळ दिता
सुम्या घाल तुझे बेसांव आमच्या समर्पणाचे रास तुझ्या नावान सुमे हरी एक पिडाश राखंत बेसराय हरी एक तांचे बांदपा सांकली तोडो आनी तुझ्या कुर्साक हरी एक आत्मे ते पिडेश्टेचे कंदीचे बेसरायचे बियाचे सकट सुम्या आमचे दान आमच्या कुटुंबात दावन संबंधात दावन हरी एकल्यान दावन ते सगळे तुझ्या कुर्साक बंदिसां तांचे थंय तुका जाय तशें तूं कर तुझ्या येण्यान तुवें आमकां सुम्या सोडयलाय पातकांक काडल्याय पिडाश्राक काडल्याय ते सैतनाक तशीं कामां तुवें नास केल्याय आनी आमचें मरण आनी भें तुवें काडलाय आनी आमकां जिवीत सोडून दिलाय बरोवन ओम तुमच्या मापान ससनाचें जिवीत आमकां दिलाय तो बरोवसो आमचो जावं ते शांती आमचें जावं तो संतोष आनी तो मोग आमचो जावं बोदवें तसो काळ आमकां कुरपेचो जावं तुजें येणें आमचें थंय जावं सुम्या आमी मागोंक मागणें करूंक देवाचें उतर आमी नियाळूंक सुम्या वाचूंक सक्रामेंत आमी स्विकार करूंक तशेंच आमचे कश्ट घेवन सुम्या कश्टांचेर आमी जैसोन तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर लॉर्ड आय प्रे इन योर मायटी नेम ब्लेस अस हील अस डिलिव्हर अस सॅंक्टिफाय अस हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे मागणे हांव करता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमी विविध गरजो बेडी आसतना ह्या मंदिरा खातीर विशेश तरान मागया डिसेंबर म्हयन्यांत आमकां विविध रतिऱ्यो 7 ते 11 आमच्या आदवेंताची ह्या म्हयन्याची डिसेंबर म्हयन्याची हप्त्याची पयली रतीर जायतो लोक येता तुमकांय वेळ आसा जाल्यार येया ह्या रतिरे खातीर मागा उपरांत 18 ते 20 आनी 1 इंग्लिशान एडवेंट स्पेशल रतीर आसा इंग्लिशान ती आसतली ताचे उपरांतली आमकां क्रिसमस उपरांत 26, 27, 28 3 दीस जीसस एट द क्रिब इंग्लिशांत स्पेशल रितीर ती जावन आसा तशेंच लास्ट ह्या म्हयन्याच्या अखेरीक 29, 30, 31 3 दिसांची क्रिसमस स्पेशल कोंकणींत आनी 30 आनी 1 तारीखेर आमकां रातीचें जागरण आसोवें नव्या वर्साची सुरवाती आमी हांगासर करतल्या ह्या सर रितीरां खातीर नायट विजिला खातीर आमच्या मंदिराच्या गरजां खातीर प्रत्येक लिफ्टाचें काम जावंक आसा परमिशन मेळोन बेगीनच काम सुरू जावंक आनी तें सुम्याच्या नांवान अखेर जावंक आमकां जायशी कुमोग सक्कळ सुमी फावो करूं म्हणून तशेंच विविध कामां ह्या मंदिराची आनी कितें तेसांवां हांगासर आयल्यान जायत्यांनी हांगासर आमच्यो तेसांवां बरोवन गेल्यान सांगल्यान सक्कळ सुम्याक ह्या घडी आमी भेटोवन दिवया सुम्याचें बेसांव घेवंक आमकां तयार करया निमाणे कंतर आमी घेवया येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंता साश्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपां बदला नव्यो रिती आदार्या सोलबोन वेचा अस्कत विश्व भावार्थाचे बोळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्या हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाळता आमेन. प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रामेंत काल तुझ्या कश्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिसराक मान करूंक आनी अशें आमचे थंय तुजो खरो बरवसो सदांच सुम्यास जावं त्या बरवशान जियोंक तूं आमकां फावो कर जो जियेतान रास करताय ससनाच्या सासना